उपस्थित सगळे आमचे पायलट सरांनी आणि आमच्या अधिकाऱ्यांनी आमच्या इतर मान घेऊन आहेत गेले त्यांचे स्वागत करतात. बरेच वर्षाची मागणी आशिल्ली पण दुःख जाता की गेले 10 वर्ष म्युन्सिपालिटीन हेचेर लक्ष घालूंक ना. आयज आमदारान म्हणजे गेले दोन एक महिन्या पयलीं हो गांधी गार्डन आणि टॅक्सी स्टँड त्याच्या बद्दल पुढाकार घेतला आणि त्याच अनुषंगान आयज आम्ही मोटरसायकलीक एक शेड दवरला. मोटरसायकल पायलटान बरी बाब आसा आणि तशाच पद्दतीन उदरगत जावची पेडण्याचे मागता देव बरें. सगळ्यांक तुका नमस्कार. पेडणे आसा ज्या पेडण्या भगवतीच्या आयज भगवतीक नमन करता. ज्या आयज आमी हांगासर सगळे जमलेले आसा. जे आयज आमी पायलटाची शेड जे आमच्या फावंडेशन स्टोन हांगा केल्लो आसा. त्या फावंडेशन स्टोनाक उपस्थित आसलो आमचो पेडण्या तालुक्याचो आमच्या भाटकार आमच्या काका साहेब तशेंच आमच्या म्युन्सिपालिटीचे एक्स चेअरपर्सन उषा तशेंच बराचो म्हाका दिसता ना म्हटल्यार 20 वर्सां जाली आयज ह्या पायलटाक एका दुर्लक्ष केल्लें. जे आयज खऱ्यांनीच जे पळय आयज पायलटांच्या फाटल्यान हांगासर ऑलरेडी म्युन्सिपालिटीची जे आयज आहा हांगासर सकयल पार्किंग आमच्या तांकां पर्मनंट हें केल्लें आसा शेड बी प्लस पार्किंग आनी प्लस शॉपां वयर अशें आमी प्रोजेक्ट ऑलरेडी हेजेर आहा जे फास्ट फावंडेशनाक आतां येवपाचो आहा. ताका लागून म्हाका दिसता की ते पावसा पयलीं जे आमचे पायलट आनी फुडें हे पावसान भिजचे न्हू म्हणून आयज ही आमी हें घेतलेली आसा की ते पायलटांक खंय तरी शेड जावची तेका सगल्यांचो हें आसलो डिमांड आसलो आनी आयज तांकां आमी एज फास्ट 2-3 दिसां भितर ही तांकां टेम्पररी ती पर्मनंट आसची ना. पर्मनंट तांकां फाटल्यान ऑलरेडी बिल्डिंगेन तांकां हें केल्लें आसा. पर्मनंट त्या बिल्डिंगेन थिंगा फाटल्यान तांकां जे पायलटांक ऑलरेडी तेंची सोय केल्ली आसा आनी ते प्रोसेस चालू आसा ज्या टावन इन्फेक्टिव्ह प्लॅनिंगान तो पास करून तो मागीर तेजें फावंडेशन स्टोन करतले. तशीच म्हाजी कामां आसतली. तशेंच आयज हांव काका साहेबाक मनाक आजून थँक्स म्हणटा. वयता थंयसर आमकां तेजो खूब सपोर्ट दिसता. असोच तेणी आमकां सपोर्ट दिवचो कित्याक डिवलप करतलो जाल्यार आयज आमकां काका साहेब तशेंच आमच्या इश्ट तेंची फॅमिली जी आमकां सपोर्टाची खूब गरज आसा जाल्यारूच आमी पेडण्यान डिवलप करूंक शकतले. जाता ते वयता थंयसर तेंची प्रॉपर्टी आसता थंयसर तेंच्यांनी उकार दीत जाल्यार आमी ती कामां करूंक शकतात. आनी म्हाकाय उमेद आसा जे पेडण्यान डिवलप करपाक आनी कितें आमी डिवलप करून 4.5 वर्सां जाली डिवलप करून दाखयल्लें आसा. अशें जर सपोर्ट मेळत जाल्यार आनीक बरें डिवलप जातलें डबल डिवलप जातलें. ताका लागून असोच तेणी म्हाज्या फाटल्यान रावचो आनी जे डिवलप अशे बाकीच्या लोकांनी थंयसर अडखळ हाडचे न्हू जे डिवलप जाता. आयज आमी बरें रोड केल्ले आसा. आयज आमचो कोरगांवचो रोड जो खूब डिमांड आसलो लोकांचो पावसा पयलीं जावचो म्हणून तोय बी आयज आमी डिमांड लोकांचो आयज हें केल्लो आसा आनी तो रोड करून दिल्लो आसा. अशेंच खुबशे रोडूय जातले. आतां थोडे रोड आतां पावसाक लागून उरतले. पावस जावन मागीर बाकीचे रोड जातले. तशेंच आतां खुबशीं कामां चालीक लागलेलीं आसा आनी हांव सगळ्यांक सांगता अशेंच सगळ्यांनी सपोर्ट दिवचो आनी काका साहेबाक आनी एकदां मनाक आजून थँक्स म्हणटा पेडणेकरांच्या वतीन आनी म्हाज्या भाशेन हांगा थांबता. देव नमस्कार. आयज खूब वर्सांचो दीस आयज उजाडला सारको दिसता आनी तोय ह्या आमच्या भाटकाराक लागून आमचे आल्लेकार साहेब आमदारांक लागून आनी सगळ्यांनी हो मोठो भार घेवन आयज आमकां जी शेड आमी मना पासून खूब वर्सांची तपश्चर्या आयज पूर्ण जाल्यार दिसता आनी पायलटांक खूब असो आनंद जाल्लो आसा. अशेंच सहभाग सगळ्यांनी आमकां दिवचो आनी भाटकारांचे आमी खूब खूब आभार मानून आमी सगळ्यांचे थँक्स अशें मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा.